मनीस आपूण मुखार वेता, आपूण पडटा आनी उपरांत देवाक गुन्यांवकारी करता. मोगाळ भावंडांनो, आमी जेहोशाफाताचें जिवीत पळयतात आनी आमी फाटल्या कार्यावळींत ताचें सगळें जिवीत पळोवंक ना. ताच्या जिविताचो मुखावेलो वांटो आयज आमी पळयतले. जेहोशाफात हो सगळेच बाबतींत व्हड असो मनीस जावन आसलो, पूण उपरांत आमी पळयतले की आमचो विस्वास बसचो ना अशे तरेचें काम ताणें केल्लें आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18वो आविसोर आतां आमी पळोवया. पयले सुवातेर आमी पळोवया 18व्या आविसोरांतली पयली ओळ. जेहोशाफातान आहाबाच्या बाराबर इश्टागत जोडून घेतली. खरें पळयल्यार हे दोनूय मनीस एकामेका पासून बरेच वेगळे अशे जावन आसले. तांचो स्वभावूय वेगळो जावन आसलो. ओत्मीक वाटेनूय ते एकामेका पासून वेगळेच आसले. एकल्याचें तोंड हे वटेन तर दुसऱ्याचें तोंड ते वटेन अशे तरेची तांची गोत जावन आसली. पूण घडटा कितें आनी हें कशें घडलें हेंच एक व्हड अजाप अशें जावन आसा. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18वो आविसर आनी दुसरी ओळ. ही गजाल एक वेगळीच अशी जावन आसा. दीस आनी रात एका वेळार वो एका सुवातेचेर रावंक शकना. तशेंच बरो आनी वायट मनीस एका सुवातेचेर रावंक शकना. आनी आयज जेहोशाफात आनी आहाब यांची इश्टागत जाल्ली आमकां पळोवंक मेळटा. उजवाड आनी काळोख ह्यो दोनूय वस्तू केन्नाच एका सुवातेचेर आयल्यो ना आनी त्यो केन्नाच येवंक शकनात. पूण जेहोशाफात आनी आहाब हे मात आतां दोगूय एकठांय आयिल्ले आसले. जेहोशाफात उजवाड तो आहाब वो काळोख जावन आसलो. हे दोगूय जाण एकठांय कशे आयले हातून एक व्हड गुपीत लिपलेलें आसा. ओत्मीक जिवीत पळयलें तर तांचे भितर एक अशें कांयच नासलें. खरें पळयल्यार जेहोशाफात हो देवभिरांतीचो मनीस जावन आसलो आनी देवान ताचो उपेग देशांत उठावणी हाडचे पसत केल्लो आसलो. ताचो देवाचेर आनी देवाच्या उतरांचेर मोग आसलो. तो ओत्मीक जिवितांत वाडलेलो असो मनीस जावन आसलो. आनी दुसरे वाटेन पळयल्यार आहाब हो देवाक वळखनासलो आनी तसलोच तो मनीस जावन आसलो. तो देवाक न भिणारो असो मनीस जावन आसलो. मुर्त्यांक बसपी असो तो जावन आसलो. मोगाळ भावंडांनो, जशें बावार्थ्यान ऑन बावार्थ्याशी रावंक जायना तशें बावार्थी मनीस ऑन बावार्थी मनशा कडेन लग्नाचो एक व्हड घडूंक शकना आनी ताणें तो घडूंक जायना. जर मनीस देवाच्या विरुद्ध कितें करूंक लागलो तर तो देवाच्या उतरान पातक करता. देवाची आज्ञा जो सांबाळना तो देवाच्या मोगान ना. खरें पळयल्यार जेहोशाफात आनी आहाब हे दोगूय जाण एकठांय येवंकूच शकनासले, कारण तांच्यो वाटो वेगळ्योच जावन आसल्यो. जेहोशाफात हाजो पूत जेहोराम वो आहाब आनी जिजबेल हांच्या चेडवा कडेन लग्न जाता आनी हीच तर एक दुखाची गजाल त्या वेळार जावंक पावली. ह्या लग्नाक लागून दाविदाच्या घराण्याचो नाश जावंक पावलो. मोगाळ भावंडांनो, आयज जर जायते घराबे पिड्ड्यार जाल्ले आसात तर ते ह्याच कारणाक लागून. हेंच एक कारण खूब भिरांकूळ जावन आसा, कारण ते ऑन बावार्थी चेडवांशी लग्न करतात आनी उपरांत आपणाचें जिवीत ते काबार करतात. मोगाळ भावंडांनो, आयज कितलींशींच अशीं उदाहरणां आसात की तांच्यांनी आपणाच्या आवय बापायचें आयकूंक ना, ती मोगान पडलीं, काजार जालीं आनी उपरांत तांच्या जिवितांत दूख आनी दुखूच येवंक पावलें, कारण ताणें केन्नाच देवाचें उतर आयकूंक ना आनी आपणाच्या आवय बापायचें उतर आयकूंक ना देखून.
मोगाळ भावणानो, तुमच्या मोतींत तुमी दवरात. तुमच्या भुरग्यांक ऑन बावार्थी मनशा कडेन लग्न करून तुमी दिवं नाकात आनी ऑन बावार्थी चेडूय तुमच्या घरान हाडूं नाकात, कारण ताजे वरवीं तुमकां सदांच दुकूस फावो जातलें. ते देवाशी आयलें तर बरें आसा, ना तर एक व्हड पिडा तुमी विकती हाडल्या भशेन जातलें आनी तुमच्या घराचोय नाश जावंक पावतलो. आयज आमच्या दोळ्या मुखार अशे जायते घराबे आमी पळयता. काळजाक खूब दूख दिसता. हांच्या पासत कितें करचें अशें दिसता, पूण आमी कांयच करूंक शकना, कारण ती चूक तांची जावन आसा. मोगाळ भावणानो, देवाक नाका कोणाचोच नाश जाल्लो. देवाक जाय जोण एकल्यान आपणाच्या उतरा प्रमाणे केल्लें, आपणाचें उतर पाळलें. पूण ह्या सुवातेर जेहोशाफात आनी आहाब हे दोगूय जाण धोंद्याच्या निमतान एकठांय आयलेले आसले. पूण उपरांत आहाबाचो पूत इस्रायेलाचो राजा जालो तेन्ना जेहोशाफात आनी ताचेशी धोंद्याच्या रुपान संबंद दवरलो आनी तांणी तार्शीश ह्या सुवातेचेर आपणाच्यो सामानाच्यो बोटी बरोवन धाडल्यो. आनी त्या सुवातेर त्यो बोटी मात्र पावूंक ना, कारण त्यो बोटी वाटेरूच फुटल्यो आनी सामान सगळें तांचें बुडोवन गेलें. दुसऱ्या इतिहासाचें पुस्तक 20 आविसूर खूब म्हत्वाचो आसा अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. मोगाळ बाबणानो, सगळें पवित्र पुस्तकूच म्हत्वाचें आसा. खंयची एक वळ वो खंयचो एक आविसूर अशें न्हय. तर आमी सदांच देवाच्या उतरानूच पळोवंक जाय. पूण हें हांव तुमकां कित्याक सांगता? तुमच्या मोतीन हें उरचें, तुमी देवा प्रमाणे आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलचें, हीच देवाची येवजण जावन आसा. आनी आमी तुमचे पासत मागता, कित्याक तुमी वायटान सांपडचे न्हय, तर देवाच्या मोगाक आनी देवाच्या सोंसणिकायेक तुमी थोडो तरी लुगार दवरचो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 22 आविसूर आनी हातून आमकां पळोवंक हेंच मेळटा की ज्यो बोटी तांणी धाडल्यो त्या बोटींत भांगराच्यो वस्तू आसल्यो आनी जेवणा खाणाचें सामान आसलें. पूण त्यो बोटी फुटल्यो आनी सगळें सामान उदकांत बुडोवन गेलें. देव वो तांचो धंदो आशिर्वादीत करिना. असल्या धंद्याचेर देव केदींच आपणाचो आशिर्वाद घालिना. मोगाळ बाबणो, आयज तूं कसलो धंदो करता हाजेर तूं नियाळ कर. तुज्या धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद आसा काय ना हें तूं पळय. तुवें तुज्या धंद्यान कसल्यो वस्तू दवरल्यात हाजेर तूं नियाळ कर. जर त्यो देवाक मानना आयजूच काडून उडय, नातर तुज्या जिवितांत केन्नाच कांयच बरें जावंक शकचें ना. आहाब आनी जेहोशाफात हांची भागीदारी सैनिका संबंदी आसली. आहाब हो आरामाशी दुस्मानकाय करून आसलो, म्हणून ताणें जेहोशाफात हाका आपणाशी एक जावंक सांगलें आनी रामोत गिलादाचेर सैनीक घेवन झुजोंक ताणें जेहोशाफाताक तयार केलो. ताणें जायतीं मेंढरां कापलीं, गोरवां मारलीं आनी जेहोशाफात हाका व्हड जेवणावळ ताणें दिली. मोगाळ बाबणानो, आयज म्हाका अशें दिसता, क्रिस्ती समाजान जर कोणाक कोणाचें मन जिखूंक घेवचें अशें दिसता, तर ताणें ताचे पासत व्हड कितें करूंक जाय अशें न्हय. आमी कोणाक कितें दिवन कोणाचें मन जिखून घेवंक शकना. पूण आहाब कितें करता तेंच आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. तो जेहोशाफाताच्या पासत व्हड जेवणावळ दिता आनी जेहोशाफाताक आपणाचे वटेन ओडून घेता. झुजान ताणें वांटो घेवचो अशी ताची येवजण जावन आसा. मोगाळ बाबणो, खरेंच कितलें वायट हें जिवीत. असलें जिवीत घेवन कोण देवाशी वचूंक शकता? कोणूच ना. आनी उपरांत जेहोशाफाताचेर देवाचो राग येवंक ना, पूण आहाबाचेर देवाचो राग देंवलोलो आसलो. जेहोशाफातान जें कितें मुखार केलें तें देवा पासतूच केल्लें आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसूर आनी 3 वळ. इश्टानो, भुरग्यांच्या लग्नाक लागून जेहोशाफाताची आनी आहाबाची सोयरीगत जावंक पावली आनी आतां आहाबाशी भागीदारी करूंक ताची तयारी आसली. तो म्हणटा, आमी एक जावन आसा.
लक्षात दवरात मोगा बाबणान. देवान जेहोशाफाताक शांती दिल्ली आसली आनी आहाबाक ताणें केदींच शांती दिवंक ना. आहाब हो दुश्ट राजा जावन आसलो. ताचे थंय कांयच बरें पडूं नासलें. ताणें केदींच देवाच्या उतरा प्रमाणे करूंक ना आनी तो करूंकूय शकलो ना. आहाब देवाचो मनीस नासलो, तो सैतानाचो मनीस जावन आसलो आनी ताची कूड ही सैतानान पूर्ण आपणाच्याच हातांत घेतलेली आसली अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसूर आनी 4 वळ. जेहोशाफात आतां आहाबाक म्हणटा, ह्या संबंदी देव कितें म्हणटा हें आतां आमी पळोवया. आनी आतां देवाची खुशी तो जाणा जावन घेवच्याक पळयता. म्हणून आहाबान बाकितां सांगणारे व्हड जोम्याचे जोमे ताचे मुखार हाडले. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसूर आनी 5 वळ. इश्टानो, हे बागनार देवाचे नासले, तर ते बाल देवाचे जावन आसले. बाल हो सैतान जावन आसलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसूर आनी 6 वळ. तशेंच 7 वळीनूय आमी पळोवया. जेहोशाफात अशें म्हणटा की तो देवाचें उतर सांगता म्हणून हांव ताचो द्वेश करतां अशें राजान समजुचें न्हय. अशेंच जेहोशाफात म्हणटालो आनी त्याच पासत आहाबान ताका आपोवणें धाडून दिलें. आमच्या समाजांत देवाचें उतर सांगणाऱ्या भाव भयणांक जायते वायट नदरेन लोक पळयतात, तांकां पिडापीड दितात. देवाचें उतर आयज समाजांत कोणाकूच नाका. आनी जेन्ना जेहोशाफात देवाचें उतर सांगतालो तेन्ना आहाबाक तें नाका जालें. मोगाळ बाबणो, जोआचें शुभवर्तमान 3 आविसूर आनी 18 ते 21 वळींनी खूब सुंदर देवाचें उतर आमकां दिश्टी पडटा. तें अशें जेजू म्हणटा, मुजेर बावार्थ दवरतात तांची न्हीद जावची ना आनी जाणें विस्वास दवरूंक ना तांची न्हीद जाल्लीच आसा. तांणी देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवाचेर बावार्थ दवरूंक ना देखून तांणी उजवाडाक मानून घेवंक ना. संवसारांत उजवाड आयलो आनी मनशान उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग केलो, कारण ताजीं कामां वायटूच जावन आसलीं. मोगाळ बाबणो, दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसूर आनी 9 वळ. आतां तुमी येवजून पळोवंक जाता. 2 राजा आपणाच्या सिंहासनाचेर बसलेले आसात आनी 400 बाखनार तांच्या सरभोंवतणी आसात आनी तांकां परत आनी परत सांगतात की वचात आनी लढाई करात आनी जैत तुमकां मेळटलें. आरामाच्या राजाचेर लढाई करून वचात. त्या 400 बाखनारांतलो एकलो तर खूब वायट जावन आसलो. ताणें आपणाच्या तोकलेचेर लोखणाचीं शिंगां लायलेलीं आसलीं आनी जण एकल्याक तो त्या शिंगांनी दुखयतालो आनी म्हणटालो, तुमी म्हज्या सारकेच आरामी लोकांक मारतले. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसूर आनी 22 वळ. ह्याच बाखनारान बाकीच्या बाखनारांक संदेश दिवंक सांगले आनी आतां त्या सगळ्यांनी लढाईचेर वयचें म्हूण ताणें तांकां सांगलेलें आसलें. आतां राजाक लढाई करूंक जाय आसली. ताणें राजाक परवानगी दिल्ली आसली. मोगाळ बाबणो, देवाच्या जागराच्या मुखार आनी क्रिस्ताच्या शिसांच्या मुखार सदांच आसलेली ही घडणी जावन आसा. तांकां बरें लागता तसले संदेश दिवंक जाय. आयज सोबेत तुमी वेतात. सोबेतल्या वडिलांक जो संदेश बरो लागता तोच तो दिता. आनी दुसऱ्या खंयच्याय एका मनशान जर वडिलाच्या विरुद्ध खंयचोच संदेश दिलो तर ताका खूब वायट लागता. उपरांत तो ताका केन्नाच संदेश दिवंक सांगना. पूण हे जे बाखनार आसले, म्हणजेच बालाचे 400 बाखनार आसले, ते सदांच आहाबाच्या विरुद्ध उलयनासले, तर आहाबाचें बरेंच ते उलयताले. आहाबान झुजान वांटो घेवंक जायनासलो, तरी पूण ते ताका सांगता, तूं वच, तूं जिखतलो. मोगाळ बाबडनो, शेवट कितें जाता? शेवट तर तांकां मरणूच येता. ह्या बाखनारांनी केल्लें बाकीत एकदम फोड जावंक पावता. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 18 आविसूर आनी 15 वळ. तो तांकां म्हणटा, म्हाका पिसो करूं नाकात. तुजी
फकाणां पुरो जालीं. ताका देवाचें उतर जाय आसलें. सोत आनी फूड हें ताका समजलें नासलें. पूण स्वतान ताका चलोवंक नाका आसलें. आहाबान ताका देवाचो संदेश दिवंक सांगलें. तेन्ना मिखाया त्या सुवातेची आसलो आनी तो वगीत रावलो. पूण उपरांत ताणें देवाचो संदेश दिलो. देवाचो संदेश कसो आसूं तो देवाचो संदेश जावन आसा. तातूंत सोत लिपलेलें आसा आनी तेंच घडून येता. तांच्यांनी लढाय करूंक जायना आसली. लढायेचेर तांणी वचूंक जायना आसलें. आनी जेहोशाफातान आहाबाक आपणाचो आदार करूंक जायना आसलो. हें सगळें कित्याक घडटा? तांच्या धंद्या वेल्यान आनी ताणें जो कितें संबंद जोडलो, म्हणजे आहाबाच्या चेडवा कडेन जो संबंद जोडलो, त्या वरवींच हें सगळें घडूंक पावलें. मोगाळ बाबणो, जेहोशाफाताच्या पुतान आहाबाच्या दुयेशीं लग्न जावंक जायना आसलें. हीच व्हड ह्या वेळार चूक जाली. आयज आमकांय अशें जायतें दिसता. पूण मोगाळ बाबणो, तुमी असली चूक करिनाकात. जर आयज तुजे धुवेक वा तुज्या पुताक सोयरीगत जायना वा ती तशींच उरतलीं अशें तुमकां दिसता, भियेनाका. देव तुमकां पळयता. देवाच्या वेळा प्रमाणें उत्तम आनी बरें तेंच तो तुमकां दितलो. तुमी कित्याक भार घेवन आसात? देव तुमचें मागणें आयकना अशें तुमकां दिसता? देव सदांच आमचें मागणें आयकता. देवाक कांयच कठीण न्हय. पूण मनीस देवा पासून पयस वेता. मनशाक जाय आपणाच्या जिवितांत सगळीं कामां बेगीन आनी बेगीन जाल्लीं. रोखडींच जीं कामां जातात तीं देवाचीं आसनात. तीं मनशाचे खुशे प्रमाणें आसतात. मनीस आपूण मुखार वेता, आपूण पडटा आनी उपरांत देवाक गुन्यांवकारी करता. आयज कितलेशेच घोराबे पिड्ड्यार जाल्ले आसा. कित्याक लागून? तर ते देवाच्या उतरा प्रमाणें चलनात. देवाची भिरांत तांच्या काळजांत ना देखून. आयज जर आमच्या भुरग्यांक सोयरीगत जायना तर आमी खंयच्याय सोबेंतलो भुरगो पळयतात आनी लग्न करता. उपरांत कोणाक तोंड दिवचें पडटा? कोण दुखी जातात? जीं लग्न जाल्लीं आसात तींच. आवय बापायक कांय पडून वचूंक ना. मोगाळ बाबणो, तुमच्या भुरग्यांक तुमी उज्यान दुखलून दिवं नाकात. तुमच्या भुरग्यांक जें कितें बरें तेंच तुमी दियात. कारण फुडार तांचो आसा, तुमचो ना. देवाच्या उतराची भिरांतेन तांकां तुमी चलयात. देवाची भिरांत तांच्या काळजांत तुमी हाडात. देव तुमकांय आनी तुमच्या भुरग्यांकूय आशिर्वादीत करतलो. पूण तुमची जाणवाय जर तुमी मुखार घाल्ली तर देव केदींच तुमकां आदार करचो ना. उपरांत तुमी खंय वेतले? कोणाशी वेतले? तुमची मागणी तुमी कोणाक सांगतले? मोगाळ बाबणो, खरेंच ह्या वेळार ही कार्यावळ तुमी आयकतात. ह्या कार्यावळी उद्देशी तुमकां जाय तो आशिर्वाद मेळटा हें हांव जाणा. आनी देव तुमकां भरपूर आशिर्वाद दिताच. जेन्ना तुमी म्हाका चीट बरयतात तेन्ना म्हाका कळून येता की खरेंच तुमकां देवान भरपूर आशिर्वाद दिलो म्हूण. जायते घराबी दुखी आसात. तांच्या काळजांत जायतीं दुकां आसात. कोणाक सांगतले? तांचो संवसारांत कोण ना. इश्टानो, भिवू नाका. आयज तुज्या काळजांतले प्रश्न तूं म्हाका सांग. हांव तुज्या बसत मागणें करतां. देव तुका आदार दितलो, शांती दितलो. आयजूच चीड बरय आनी म्हाका कळय. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.